वर्साचो सादो काळ पंचवीसावे सातोळें सोमार. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान, अध्याय 8, वळी 16 ते 18. जेजून लोकांचेर पणजीक म्हटलें, कोणूच दिवो पेटोवन तो एका आयदना पोंदाक लिपयना वो बाजे तोळा दवरिना, पूण भितर येता तितल्यांनी उजवाड पळोवचे खातीर तो पेडार दवरतात. कित्याक शेकी उक्तें जावचें ना तसलें आतां कांयच ना लिपुल्लें, न्हय म्हूण कळचें ना वो उजवाडा येवचें ना तसलें आतां कांयच ना गुपीत. म्हणटर तुमी कशें आयकतात ते विशीं चत्राय दवरात. कित्याक आसा ताका अदिकूच दितले आनी ना ताचे लागचें जें आसा म्हूण तो समजता तें काडून घेतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.